नमस्कार. राहुल नायक. आताच थोडे वेळ पयलीं हांवें बोरी ब्रिजाचेर एक व्हिडिओ काडलो जो सरी वयर सरलेली ती, आनी तो व्हिडिओ कंप्लीट करपाक पावलो ना. कित्याक लागून ती सरी खूब डेंजरस आशिल्ली आनी कोणाकय हार्म जायत म्हणून हांवें तो फातर दवरपाक लागून हांवें व्हिडिओ बंद केलो आनी ते फातर दवरले. आनी म्हाका अर्जंट मडगांव वचपाक आशिल्लें, तर मडगांव पावलो हांव म्हाज्या कामाक लागून. तर आमची जे रेव्होल्युशनरीज जे भुरगे आसा गोंयभरचे, जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे भुरगे, आमी जितले नोट करता तितले तरी जे आपले कामां सायडीन दवरून गोंयाक लागून काम करता. आनी हें गोंयकारांकय दिसता, तरी पूण गोंयकारांनी आतां खंय तरी चिंतपाची गोश्ट आसा हेजेर. कित्याक हांवें आतां थंय ब्रिजार रावलो, कितल्योश्योच गाडयो वयता, ते डेंजरस सरी आसा. एकटोच म्हाजे पयलीं एकटो मनशान फातर दवरलो आनी तो गेलो. पूण तेजे नंतर अशें कोणाकूच दिसना की बाबा ती सरी इतली डेंजरस आसा जावं रावपाकशें. हांव कितें म्हणटा, तुमचें लायफ इतलें बिजी आसा, हांव सगळ्यांचें लायफ बिजी आसा, हांव ना म्हणना, पूण थोडे वेळ रावा. काम करनाका काय, थोडे वेळ रावा, चिंता बाबा आमी तूं करता तें कितें. अशें धांव वचत जाल्यार कितें जातलें, हें गोंयचें कितें जातलें, आमचो फ्युचर कितें जातलो, हें चिंता मातशें. अशेंच तर आमी धांवत रावले न्ही जाल्यार आमी अस्तित्व काबार करून बसतले आनी कांयच ना. आनी फाल्यां अशें जातलें आमी बाबा त्या टायमार केल्लें जाल्यार बरें जाल्लें. हें जावपाक नाका. ताका लागून चिंता आतांच. आनी ऑप्शन एकूच आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स. नाजाल्यार आनी फुडार काबार सगळे वटेच्यान. आतां तर BJP पळयली जाल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंटान फेल जाल्लें आसा. सगळे डिपार्टमेंट, खंयचेय डिपार्टमेंटाचें नांव घे, तें डिपार्टमेंट फेल जाल्लें आसा. आनी हे PWD आसा ते CMA कडेन आसा. आनी CMान कशी नाशाडी करून उडयलेली आसा ती तुमी पळोवंक शकता. गोंयभरचे रस्ते गोंयकार सगळे पळयता. तर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की बाबा चिंता आतां तरी. हांव तें करतलें ना करतलें ती वेगळी गोश्ट. आतां 100 डायल केल्लो आसा आनी हांव येयल्लो आसा, पूण तेजेर कितें आतां एक्शन जातली ना जातली म्हाका खबर ना. पूण तुमी चिंता. अशेंच तर आमकां जगपाक जाय, डेंजरस लायफ जगपाक जाय. रस्ते अशे खणकुलांनी जावं, आमचे प्रत्येक गोश्ट जी डिपार्टमेंटां आसा ती फेलियर. स्किमी वटेच्यान स्किमी सगळे वटेच्यान फेलियर चल्लेलो आसा BJP गव्हर्मेंटाचो. आनी हो एक्सपोज विरेश बोरकारान बरे तरेन केल्लो आसा एसेंब्लीन, आनी सगळे गोंयकारांनी बी पळयल्लो आसा. तर हांव मागतां गोंयकारां कडेन की आतां तरी चिंता. आनी ऑप्शन एकच आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आनी दुसरो ऑप्शन कांयच ना. आमची ही सुदारणा करतले जाल्यार गोंयची आनी गोंयकाराची जे अस्तित्व आनी सद्या प्रेजेंट जे सिच्युएशन जें आसा आनी फ्युचर, ह्यो गोश्टी तर सारक्यो सांबाळपाक जाय जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच. देव बरें करूं.